नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन रशिया आनी ऑस्ट्रियाच्या 3 दिसांच्या अधिकृत भेटेर सुरवात करतले. आपल्या भोंवडेच्या पयल्या टप्प्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रशियाचे अध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांच्या निमंत्रणा प्रमाण 22व्या भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिशदे खातीर मॉस्कोन आसतले. फुडारी दोन्ही देशांमदल्या बहुआयामी संबंदांच्या पुराय श्रेणीचो नियाळ घेतले आनी परस्पर हिताच्या समकालीन प्रादेशीक आनी जागतीक मुद्द्यांचेर विचारांचो आदान प्रदान करतले. रशियेची भोंवडी पुराय करून प्रधानमंत्री मंगळारा ऑस्ट्रिया पावतले. 41 वर्सां उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांच्या ही पयलीच ऑस्ट्रिया भेट आसतली. प्रधानमंत्री मॉस्को तशेंच व्हिएना हांगा भारतीय समुदायाच्या वांगड्यां कडेन संवाद सादतले. ओडिशाच्या पुरी ह्या पवित्र शारांत जगन्नाथ देव, बलभद्र देव, देवी सुभद्रा आनी सुदर्शन देव हांची संवसारीक नामनेची रथयात्रा आयज जाता. वर्सुकी महोत्सवांत वांटो घेवपा खातीर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पुरींत पावल्यो. आयज सांजेवेळा रथ ओडून भगवंताचें पवित्र दर्शन करपाक संवसारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लाखांनी भक्त जमल्यात. श्री जगन्नाथ देवळाच्या दारामुखार रथ बसयल्ले. हो पवित्र सण गुंडीच्या देवीच्या देवळा पर्यंतच्या आनी त्रिमुर्ती 8 दिसांनी परतून येता त्या प्रवासाचें प्रदर्शन करता. ओडिशाच्या पुरी हांगाच्या 12व्या शेंकड्यांतल्या श्री जगन्नाथ देवळांतल्या जगन्नाथ देव, बलभद्र देव, देवी सुभद्रा आनी सुदर्शन देव हांचो दिव्य प्रवास आयज दनपरां सुरू जाला. जगन्नाथ देवाक नंदीघोस रथान जाल्यार देवी सुभद्रा आनी श्री चक्रराज सुदर्शन देवाक देबदलन रथान आनी बलभद्र देवाक तलाध्वज रथान बसका दिल्यात. लोकांनी एनडीए सरकाराक तिसरे कार्यकाळा खातीर दिल्लें आज्ञापत्र फाटल्या 10 वर्सांत केल्ल्या वावराचे परिणाम आसा अशें केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांणी आयज सांगलें. दिल्ली भाजपाचे विस्तारीत कार्यकारी बसकेच्या उक्तावण अधिवेशनांत केल्ल्या मार्गदर्शनांत तांणी मोदी सरकारान वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लावन देशांत बदल केला अशें सांगलें. प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळान देशांत 3 पटींनी उदरगत करपाचो निर्णय घेतला अशी म्हायती तांणी दिली. हालींच जाल्ले वेंचणुकेंत देशांतल्या लोकांनी विरोधी पक्षाक न्हयकारला अशें तांणी मुखार म्हणलें. हाचे आदीं दिल्लींतले भाजपाचे मुखेली वीरेंद्र सचदेव हांणी राष्ट्रीय राजधानींत सगळ्यो 7 लोकसभा जागे जिखपा खातीर भाजपाक लोकांचो आदार आसा अशें सांगलें. हे बसकेंत भाजपाचे खासदार मनोज तिवारी, रामवीर सिंग बिदुरी आनी हेर पक्ष फुडारी हाजीर आशिल्ले. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेसावन सुरू जातलें. संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत हें अधिवेशन 12 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें अशी म्हायती दिल्या. 2024-25 केंद्रीय अर्थसंकल्प 23 जुलयाक लोकसभेंत सादर करतले अशें तांणी सांगलें. भारत सरकाराचे शिफारशी प्रमाण अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक संसदेच्या दोन्ही सभाघरांनी बसका आपोवपाच्या प्रस्तावाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मान्यताय दिल्या अशें रिजिजू हांणी सांगलें. नरेंद्र मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतलें हें पयलें अर्थसंकल्प आसतलें. फाटल्या म्हयन्यांत संसदेच्या दोन्ही सभाघरांच्या संयुक्त बसकेंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो अर्थसंकल्प सरकाराच्या दुरगामी धोरणांचो आनी भविष्यकालीन दृश्टीचो एक प्रभावी दस्तावेज थारतलो अशें म्हणिल्लें. जम्मू काश्मीरांतल्या कुलगाम जिल्ल्यांत काल सुरक्षा दळ आनी आतंकवादी हांच्या मदीं जाल्ल्या चकमकीत 6 आतंकवाद्यांक मरण आयलें जाल्यार 2 जवानांक वीर मरण आयलें. एकलो जवान महाराष्ट्रांतल्या अकोला जिल्ल्यांतलो आसलो. चिन्नगाम हांगा 4 आनी मोडेरगाम हांगा 1 आतंकवाद्यांक मरण आयलें. मोडेरगाम हांगाच्या चकमकीत अकोला जिल्ल्यांतल्या मोरगांव फाकरे हांगाच्या प्रवीण प्रभाकर जंजाळ ह्या जवानाक वीर मरण आयलें. आसामांत आयज राज्यान हुंवाराची परिस्थिती मातशी सुदारल्या. भारतीय हवामान खात्यान आसाम जिल्ल्यांनी आनी बराक देगणांतल्या कांय सुवातींनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास काडला. हुंवाराक दुसऱ्या ल्हारांत सुमार 24 लाख लोकांक त्रास जाला. सुमार 300 मेकळीक शिबिरांनी 53,000 वयर विस्थापीत लोकांनी आलाशिरो घेतला.
मजगतीं भारत हवामान खात्यान आयज उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, मध्य महाराष्ट्र आनी दक्षिण आंतरराष्ट्रीय कर्नाटकांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास काडला. तशेंच फुडल्या 5 दिसांत वायव्य आनी मध्य भारतांत गडगड आनी वीज पडपा वांगडाच पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान काडला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.